चोडण्याच्या लोकांक लागून बांदल्या आणि हे फेरीबोटीची कॅपॅसिटी साधारण ह्या फेरीबोटीची कॅपॅसिटी 15 कार, साधारण 40 टू व्हिलर आणि 100 पॅसेंजर असा. नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्वे भरीत मायमोगाचो येवकार. आयज 2 रोरो फेरीज, एक नवी टेक्नॉलॉजी, 2 रोरो फेरीज विथ द कॅपॅसिटी वीच वूड हॅव 4 आमचे कन्वेन्शनल फेरीचो लोड घेवपा सारक्या कॅपॅसिटीच्यो 2 रोरो फेरीज घेतात. एक आसा द्वारका आणि दुसरी आसा गंगोत्री. आनीक ह्या दोनी इंट्रोड्यूस करपाचो फाटलो उद्देश इतकोच आसा की आमकां नवी टेक्नॉलॉजी आसपाक जाय, आमकां ह्या वेसलाचेर कम्फर्ट्स आसपाक जाय, आमकां हाचेर सेफ्टी मेळपाक जाय आणि हांगा स्पिडीन आमकां आमची म्हणजे स्पीड मेळपाक जाय, टायम सेव जावपाक जाय. ह्या सगळ्या गोश्टीक लागून नवे टेक्नॉलॉजीचो वापर करून ह्यो दोनी फेरी सेवा आमी इंट्रोड्यूस करतात. रोरो फेरीजाचे एडवांटेजीस तुमी पळयले जर जायत जाल्यार आमी दोनी वटच्यान बरे व्हडले रॅम्प बांदले आसात, वायड रॅम्प बांदलेले आसात. जातालें कितें की पयलीं आमचे ज्यो कन्वेन्शनल फेरी आसात त्यो 4 आमकां मॅक्झिमम 4 व्हिलर 4च वतालीं आणि तातूंत भितर आमचे स्कुटरी वताल्यो, एक 15-20 स्कुटरी वताल्यो. आयज हांगा ह्या फेरीन भितर म्हाका दिसता की 4 फेरीचो लोड एका बरोबर वता आणि ताचो ट्रॅवल टायम तुमी पळयलो रायबंदर टू आमचे चोडण, हो ट्रॅवल टायम आसा तो 5 ते 7 मिनटांचेर आसतलो. फास्टेस्ट टायम घेतले जर जायत जाल्यार 5 मिनटां, मदीं कितें प्रॉब्लम आयले जाल्यार 7 मिनटां. म्हणजेच आमचो वेटिंग पिरियड पसून 1-3 मिनटां त्या एक हाजेर रावले जर जायत, एक फेरी बोट खंयच्याय परिस्थितीन भितर 7 मिनटां भितर थंय पावता, 3 मिनटां भितर लोडिंग जाता, परत 5-7 मिनटां भितर ते सायडीन पावता. म्हणजे दोनाचे जे सिक्वेन्स आसतले ते सिक्वेन्स मॅच जातले. सो म्हज्या हिशोबान 10 ते 12 मिनटाच्या वयर खंयचोच पॅसेंजर हांगा उरचो ना. म्हणजे हो टोटल टायम टू कवर अप ऑल दीस रिवर आणि वेटिंग इज नॉट मोर दॅन 12 मिनिट्स. सो हे प्रोजेक्शनान आमी जेन्ना काम करतात तेन्ना लोकांचो काम म्हणजे सकाळ फुडें जे भुरग्यांक लेट जाता जावं बाकीचे कोणाक स्कुलाच्या कामाच्या लोकांक हे मेळपाक जाय. सो ह्याचें इंजीन जे आसा ताचे बाबतींत आमचो मॅन्युफॅक्चरर सांगतलो. वी हॅव अमॉंगस्ट अस आमचे विक्रम सिंग भोसले जे डायरेक्टर आसात आमचे रिवर नॅविगेशनाचे, आणि तशेंच आमचे बाबा सूरज विजय मरिनाचे सूरज विजय मरिनान ह्यो ज्यो दोनी रोरो टेक्नॉलॉजी हांगा हाडलेली आसा फॉर दी फर्स्ट टायम इन गोवा अँड वीच लुक्स टू बी व्हेरी एफिशियंट. आमी हांगा सादारण आमकां पयलीं ज्यो 6 फेरी चलोवपाक पडटात, डबल इंजीन आसले जर जाय जाल्यार ताका 12 इंजिन्स जाताले. स हाजी आयज आमी 4 इंजिनाचेर मेंटेन करतले. म्हणजेच आमचे कार्बन फुटप्रिंट्स आसा, कार्बन पोल्युशन आसा, हे खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां रिड्यूस जातले. कारण आमी जेन्ना फ्युअल डिझल वापरता तेन्ना कांय प्रमाणात आमकां दिसलें ना तरीकय पोल्युशन आसता. सो नव्या जमान्यांतल्यो नवी टेक्नॉलॉजी घेता आसतना आमकां हे कॅर घेवपाक जाय की आमी कार्बन फुटप्रिंट्स वचपी हे कमी करपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यानय बरें. एक म्हणजे सेफ्टी आसा, दुसरें म्हणजे कम्फर्ट्स आसा, आणि तिसरें म्हणजे आमकां खूब फास्ट ही सेवा मेळटा. आनीक आमी पळयतात की हाजेर सेफ्टी म्हणटा आसतना जेन्ना स्कुटरवाले पयलीं येताले कन्वेन्शनल फेरीन भितर सगळ्यांत पयलीं स्कुटरवाले येताले आणि ते थींच घुंवडायताले आणि मागीर दारार वचून रावताले. एक गाडी भितर सरपा खातीर आमकां ते सगळें डायरेक्शन दिताले, पूण सायडीन काडून न्ही. ते भरता आसतना 5-5 मिनटां आमकां हातून येताले. आयज कितें जातलें, स्कुटर पसून आयले जर जायत आमी मार्कींग करून दवरलेलें आसा, आपापल्या लेनीन वतले. दोनी सायडीनी वेसल्स आमचे 4 व्हिलर उरतली, मदीं स्कुटर उरतल्यो. एक फावटी ओपन पावले, दुसरे रॅम्पाचेर पावले तशे ह्यो सगळ्यो स्कुटर आसा पळय न्ही किंवा गाडी आसा त्यो एकाच बरोबर भायर सरतले. कारण दुसरे वटच्यान आनी भितर येवपी मनीस ना, भितर आसा ते दुसरे कडेन आसतले, रूट दुसरो आसतलो. सो एक प्रॉपर चॅनलायज करून कोणाक कसलेच अपघाताची शक्यता काडून उडोवन एक सेफ आनी ट्रॅव्हल करपा खातीर आमचे इनलँड आसा ती सेफ आसतलीच. पूण आमी शोराचेर वतगच रॅम्पाचेर वतगच कसलीच घाई गडबड नासतना कोणी कसलोय म्हणजे एक्सपर्ट असो ड्रायव्हर ना जाल्यार पसून हाजे वेल्यान स्मूथली वतलो. पयलें कितें जातालें ते आपले बंपर लागता हें लागता हाची काळजी घेवची पडटाली. आयज कांय ना, सरळ स्टार्ट केली तूं ताजे वेल्यान वतलो. जी पयली गाडी येता ती हांगा येतली, हांगा रावतली. खंयचेय 4 व्हिलर आसा, मदीं 2 व्हिलर आसा, दुसरे सायडीन 4 व्हिलर आसा,
म्हणजे 2 लेनी आसा त्यो 4 व्हिलराक, 1 लेन आसा ती 2 व्हिलराक, 2 व्हिलराक परत एक फावटी 2 लायनी लागतल्यो, 40 अश्यो जातल्यो. ह्या सायडीन 8 आसा त्यो आमच्यो 4 व्हिलर आसतल्यो, दुसरे सायडीन 8-7 आमच्यो 4 व्हिलर आसतल्यो. अशा प्रमाणे हे सगळें आमच्या मुखार वतलें. म्हणूनच बरें दिसता की आमी हे घाले नंतर आयज दुसरे कडेनय आमकां दिवार सापेद्र दिवार आणि पणजे बेती ह्या पंचायतींनी आमकां सांगलें आसा की तुमी आमकां पॅसेंजर बसून टिकेट लायले जर जाय जाल्यार आमकां हरकत ना, आमकां बरी सेफ आनी फास्टेस्ट आनी कम्फर्ट आसली रोरो फेरी जाय. म्हणून त्या हिशोबान आमी दुसऱ्याचेरय विचार करतात. हे जर सक्सेसफूल जाले जर जायत एका म्हयन्या भितर आमी हाचो रिव्यू घेतले, ही ऑपरेशन्स कशे जाता ती पळयतले आनी ताच्या नंतर आमी दुसरे कडेन तो विचार करतलो. म्हणूनच आयज आमच्या गोंयच्या जलमार्गाचो पूर्णपणे वापर करपा खातीर ही एक बरी सेवा आसा. हातूंतल्यान जर टुरिजम वाडटा जर जाय जाल्यार टुरिजम सेक्टराकय आमी मागीर परत पळयतले की आमचे कडेन आशिल्लो जो 100 किलोमिटर्स ऑफ नॅविगेबल ज्यो रिवर्स आसा तातूंत भितर कशे प्रकारे टुरिजमाक बूस्ट दिवपा खातीर असले जे आमकां हायटेक वेसल्स आसात ती वापरपाचो प्रयत्न आसतलो. आतां प्रश्न उरता तो खुबशे आमी आयकूं येता की फेरीच्यो चार्जीस आसात ते आमी तर सुरवातीक तयारी केल्ली की पॅसेंजराक पसून आमकां हें लावपाक जाय आशिल्लें, ताजे नंतर आमकां 2 व्हिलराक घालपाक जाय. कारण रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट अशा सर्कमस्टन्सीसा भितर करता की आमी जितको ह्या सेवेचेर सेवा दितात 1% पसून रेवेन्यू आमी परत कलेक्ट करनात. आनी जेन्ना आमकां मॉडर्नायझेशन वचपाक जाय, जेन्ना हायटेक फेरीज घालपाक जाय तेन्ना आमकां प्रॉब्लम येता फायनान्सा कडल्यान की तुमचो रेवेन्यू कांयच ना. सो त्या खातीर आमी बारीकशे एक रेवेन्यू बेज केल्लो, पूण तरी आसतना पॅसेंजराचे अजून पर्यंत आमी कांय हें केलें ना. फक्त जर पॅसेंजर टुरिस्ट आसलो जर जायत आयडेंटिफाय जालो जाल्यार तेजें मेकॅनिझम आमी ड्रॉ करतले. आमी आयज सगळे सदांच उठून वचपी पॅसेंजरांनी पास काडलो जर जायत 4 व्हिलराक ताका 600 रुपया पडटले. आनी जर ताणें पास काडलो ना केन्नाय येवपी पॅसेंजर आसा जर जायत गाडी येता जाल्यार ताका प्रत्येक फावटीक 30 रुपया भरचे पडटले. आमी ह्यो सगळे रेट्स आसा पळय न्ही त्यो परत एक फावटी रिव्यू करतले 1 म्हयन्याच्या नंतर. एखादे वेळ आतां म्हजे कडेन हें आयिल्लें की आमच्या भुरग्यांक व्हरपी ज्यो बसी आसतल्यो किंवा आमच्यो व्हॅन आसतल्यो हांचे खातीर कितें रेड्यूस करपाक नक्कीच आमी एक फावटी बसले नंतर रोखडोच रिव्यू घेतले, सरकारा कडच्यान घेतले. जर खंयचेय इन्स्टिट्यूशन त्या हायस्कूल जावं कॉलेज आसा त्या कॉलेजीन तांकां प्रमाणपत्र दिलें, सर्टिफिकेट दिली की आमचे भुरगे ती ट्रॅव्हल करतात, निश्चितपणान आमी रोखडोच ताचेर परत एक फावटी रिव्यू घेतले आनी हे रेट्स भुरग्यां खातीर आसा ते रेड्यूस करतले. म्हणजे लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना. लोकांक जाय तशी सेवा आनी किफायतशीर एफोर्डेबल करपाचो प्रयत्न आमचो आसा. सरकाराची सेवा आसा आनी कांय प्रमाणान आमकां रेवेन्यू मेळोवपा खातीर आनी आमकां जस्टिफाय करपा खातीर की दुसरे रूट्स आसात तेय आमच्या मॉडर्न टेक्नॉलॉजी यूज करून फास्टेस्ट आनी सेफ्टी आनी कम्फर्टेबल फेरी सेवा दिवपा खातीर आमी वापरपाचो प्रयत्न करतात. सर ह्या जी फेरी पयलीं जे प्रायसीस आसले तशेंच आसलेले काय एका कितें चेंजीस आसले? ना थोडेशे आमी वाडयल्ले आसात. कितले वाडयले? 10 रुपये पयलीं आसले, आतां पास घेत जाल्यार 15 रुपये जाता. 4 व्हिलराक 96 आमी लास्ट केले 10 रुपया. 96 उपरांत आतां वाडयले. पूण तुमी पळयले जर जाय जाल्यार सुरवात फेरी सेवा सुरवात केल्ली त्या वेळाचेर 2 व्हिलराकय हें लायताले. मदीं एक पॉप्युलर मिनिस्टर आयलो आनी तांणी ते म्हाका दिसता की ही सेवा म्हणजे 2 व्हिलराक तांणी कमी केले आनी तेन्नाच्यान ते 2 व्हिलराक पयशे लागनात. म्हाजें तर मत आसा की मातशें तुमच्या 5-5 रुपयांनी पसून एक बरी सेवा, कम्फर्टेबल सेवा, सेफ आशिल्ली सेवा तुमकां मेळपाक शकता. लोकांनी ताजेर विचार करचो जाणे करून जे थोड्या प्रमाणात रेवेन्यू जाता तातूंत भितर पसून आमी मोठ्या प्रमाणात चेंजीस हाडपाक शकतात. आमचे 5 रुपया स्कुटरीचेर लायले जर जाता जाल्यार वर्साक आमचे कडेन 4 नव्यो फेरी घेवपाक जाता इतको जाता. तुमचे 5 रुपया वता पूण त्या 5 रुपयांतल्यान सेवा जी आसा ती खूब मोठ्या प्रमाणांनी फास्टेस्ट मेळपाक शकता. म्हणजे आमी आयज सादारण ते आमकां इन्कम जे आसा सादारण 56 लाख 60 लाख अरावंड आमकां इन्कम वर्साक आसा पळय न्ही ह्या सगळ्या रुटांतल्यान ते 60 लॅक्स आसा आनी आमचे एक्सपेन्सीस आसा ते 76 crores वीच डज नॉट मॅच एनी वे फॉर फायनान्शियल हाजे खातीर. पण तरी आसतना आमी म्हणटात की हे सेवा आसा म्हणटकच सरकार ह्या लोकांचे आसा, लोकां खातीर सेवा दिवपाक जाय म्हणून आमी हें कार्य करीत आसात. पूण तातूंतल्यान जर बारीकशा प्रमाणान जर आमी 5 रुपया पसून दिसाक काडले जर जायत स्कुटरवाल्यांनी मोटरसायकलवाल्यांनी जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणान अश्यो सुंदर अश्यो सेवा तांकां मेळपाक शकतात. सर हे दोन्ही कितले लागले कॉस्ट? हे दोन्ही फेरी ही आतां पळय ह्यो फेरीज आमी केल्ले आसा त्यो सरकारान हातूंत भितर इन्व्हेस्टमेंट केले ना.
दिस इज बिल्ड ऑपरेट तत्वाचेर आमी करतात. आमकां 6 फेरी चलोवपाक जो खर्च येतालो तितकोच खर्च आमी हांकां दितात आनीक ह्यो फेरीत बरे तरेन मॅनेज करतात. कारण खुबशे फायदे आसात की हातूंत भितर AC तुमकां कंपार्टमेंट मेळटा पॅसेंजरा खातीर फुडल्या दारान वता आसतना त्या पॅसेंजराक चुकून येवपाक नाका. तांकां सेपरेट लेन आसा, पॅसेंजर सेफली येतात, बसतात, कम्फर्ट घेतात, AC आसा. दुसरे वटच्यान इंजिनाचो कोणाक त्रास ना. तुमी पळयलात की पयलींच्यो फेरीज आनी हातूंत भितर लग्जरी कितली आसा ती, कम्फर्ट्स कितें आसा ती. वी शूड नॉट बी कंपेरिंग की पयलींचे पयशे कितले आसले आनी आतां कितें. आमी पयलीं जर जायत नॅनो कार सेफ्टी आसा काय बाकीच्यो ऑडी जावं हातूंत भितर कितें आसा. आमी नॅनो बसून सेफ्टी येवजपाक शकता पूण तें सवाय भितर जाता. आयज तुमकां पळयता ती लग्जरी क्लास, कम्फर्ट क्लास आयज तुमकां सिस्टम मेळटा. म्हणूनच एनवायरमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान, आमच्या सेफ्टीच्या दृश्टिकोनांतल्यान, आमच्या स्पिडियर सेवा दिल्ले हातूंतल्यान आमकां बरी सेवा आयज मेळपाक शकता. कॉस्ट कितले जाले सर? कॉस्ट हो जो कॉस्ट आसा तो सरकारान घेतले ना. ही बिल्ड ऑपरेट करतात ते आमचे विजय मरायन, एक नामांकीत कंपनी आसा जी शिप बिल्डिंगान भितर खूब माहीर आसा, जांचे एक्सपोर्ट्स आसात भायल्या देशांनी. UAE आसतले किंवा बाकीचे बरे देशांनी तांचे एक्सपोर्ट, तांचे शिप्स आसात ते वतात. तांचे कडच्यानच ही गोवन कंपनी मेक इन गोवा हे केरला जावं बाकीचे खंय हें केलें ना. म्हणजे म्हाका अभिमान आसा आमचे जे तुमचें नांव सूरज, विजय मरायनाचे मालक सूरज हे आसात. I would like to tell about the technology. आयज सर्वीस ना 14 तारखेच्यान, ज्या वेळार मुख्यमंत्री येतले 14 तारखेचेर आणि बाकीचे आमचे गेस्ट येतले, सदानंद तानावडे जे आमचे MP राज्यसभा तेही येतले आनीक आमचे ते सगळे आमचे प्रेमेंद्र बाब येतले, राजेश फळदेसाय जे कनेक्टेड आमदार आसात, मोन्सेरात बाब मिनिस्टर आसा त्या सायडीन रिबंदर, हे सगळे येतले आनीक आमचे IAS सेक्रेटरीज बी सगळे येतले आनी 14 तारखेच्यान घेतले. आयज आमी फक्त ब्रिफींग करपाक की 14 तारखेर आमी सेवा सुरू करतात. लोकांच्या मनाची तयारी जावपाक जाय, लोकांक कोऑपरेट करपाक जाय. आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट, म्हजी एक विनंती आसा सगळे जे आयलंडाचेर आसात तांचे, की तुमकां एक बरी सेवा आसा तातूंत तुमी वेलकम करात, बरी स्टेप्स घेयात आनी आमकां मदत करात की प्रोटेस्ट हे ते आमी सगळे करयात. सरकार लोकांचे आसा, तुमच्या एफर्ट जायना जर जायत निश्चितपणान आमी रेट्स आसा ते रिव्यू करतले, पूण एक फावटी त्या सेवेचो लाभ घेवन पळयात. इमर्जन्सी कितें तुमी हें दवरला? सेफ्टी इमर्जन्सी जाली, इमर्जन्सी कोणाक इमर्जन्सी जाल्यार सोमते मागीर तांकां हें करपाक, हार्ट अटॅक बी कितें आयले जर जायत जाल्यार आमी CPR दितात न्ही, त्याच धर्तरेचेर दोनी हातूंत भितर एक मशीन आसा. तात्काळ जे कितें हें करपाक जाय, एक टॅक्निशियन उरतलो आनीक एक मनीसय आसतलो जो तांकां CPRच्या बदलाक what is that machine? Defibrillator. There's a defibrillator on board, and the crew will be trained to give that electric impulse if there's any kind of an untoward situation. Otherwise, all the safety procedures that we are maintaining, you will have a medical aids, whatever possible in this, because this is just a 5 to 7 minutes journey. For in that 5 to 7 minutes, whatever medical emergencies emerges, we will have a control over it. टुरिस्ट कशे आयडेंटिफाय करतले तुमी म्हटलं ना, टुरिस्टाक आमी जरी ते हें केल्लें आसा, इनिशियल स्टेजीस आमकां कळटले. आतां समज ह्या सेवेचो मिसयूज जावपाक जायना. आमचे लोकल्स आसा ते भायर उरले आनी सगळे टुरिस्टांच्योच गाडयो आनी टुरिस्टूच भरले जर जायत जाल्यार जे आयलंडर्स आसा तांकां फेस जातले. म्हणून आमी केला 50 रुपया टुरिस्टांक घालपाक जाय, कारण अशें टुरिस्ट आयडेंटिफाय करतले आमी. ताजे नंतर एक मेकॅनिझम काडटले, जांचे कडेन आधार कार्ड ना गोंयचें ताका टुरिस्ट म्हणटले आमी. ताका विचारले जर जायत आधार कार्ड आसा, पूण हो आतां इमिडिएट आमी करचे ना, कारण आमकां हें आसा की कोणा कडेन जर ID कार्ड खंयचेंय गोंयचें आधार कार्ड आसतलें कितें आसतलें, हें कार्ड दाखयलें जर जाय तो गोंयकार म्हणून कळ्ळो. आमकां तो मिसयूज जावपाक जायना. म्हणजेच एखादे वेळ टुरिस्ट गाडयो येतल्यो, थंय बोबी करतले आनी ते 500 रुपया तांचे कडच्यान ह्या सेवेक काडटले आनी ते 2-2 ट्रिपी देंवचेच ना. जाल्यार कितें, जर ते ऑक्युपाय करून AC कंपार्टमेंट ऑक्युपाय करून रावले जाल्यार तांकां प्रत्येक फावटी पयशे मोडचे पडटले. म्हणून आमी 50 रुपया टुरिस्टां खातीर घाल्ले आसात आनी टुरिस्ट हे आयडेंटिफाय कशे करतले तर आमी ताका कार्ड ना जाल्यार जर जायत. आतां कामाक कोण कोण आसा हे कामां पळय आमी आमचे क्रूज हाजेर हें केलें ना. द टोटल सर्विसीस आर प्रोवायडेड बाय विजय मरायन. दे आर एक्सपर्ट इन दीस. आयज हांचो एक जो हो आसा कॅप्टन पसून आसा पळय न्ही, ही इज लायक अ पायलट. He has to necessarily go through number of hours, prescribed number of hours training before taking passengers. How many hours they have to go? Almost you have to go for about 100 hours of training.
100 वरां तांकां बेस्ट ट्रेनिंग दिल्या आनी ताच्या नंतर ती गेल्या. तुम्ही म्हणटाले की रोरो फेरीज परत परत कित्याक डिले जाता. वी वॉन्टेड टू ट्रेन दॅम इन सच अ वे. जस्ट नाव यू सॉ तुम्ही जेन्ना दोन्ही फेरी येताल्यो तेन्ना तुमकां दिसताले त्यो आपटटली म्हणून. आमी मोटरसायकली जशी तांणी टर्न केला तशें तितकें एक्सपर्टायज तांकां मेळ्ळें आसा. म्हणूनच दॅट म्हणजे आमी हें केल्लें आसा. कारण पायलट्स आसात ते 3 गोंयकार कितले आसा हांगा काम करपाक? गोंयकार कितले आसा? गोंयकार स्टाफ कितलो? म्हाका दिसता हे सगळे गोंयकारच आसतले. वॉट इज दॅट आमी मॅनेज करना ते कळ्ळें न्ही. ते तांकां सर्विसीस आसा त्यो ऑल इन्क्लुजीव दॅट कळ्ळें न्ही. थँक्यू सर. नावा मातशें सर तुमी. एक आसा ती द्वारका. एक रोरो फेरीचें नाव आसा तें द्वारका आनी दुसरे फेरीचें नाव आसा तें गंगोत्री. सर इंजिनाचे डिटेल 2 इंजिन आहा म्हाका. He will give you the details of technical specifications. He will give. Yeah, sir. The ferry boat is installed with 2 main engines manufactured by Cummins, and the thrusters, that is the main propulsion, is from Europe by Thrustmaster. Hydromaster. So both engines will be working at the same time. Yes, both engines are working at the same time. So propeller will be against each other or? No, so this is a 360 degree, like I said, it's a Thrustmaster by Hydromaster propulsion. It's a 360 degree rotating propulsion system. Okay. So the rudder and the propeller are integrated. They'll rotate together, so that gives a high maneuverability for the pilot. So it will be designed for the high current also? Yes, so the engine horsepower chosen is such that even there is some high kind of a cross current, the ferries are equipped to handle that kind of cross current. Thank you. Thank you. तुमचे कितें मत आसा सर? बरें आसतलें?